बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. भूमगाच्या इश्टानो, तुमका सोमेस्तांक देव बरो दीस दी म्हण मागता आणि आयच्या दिसाच्या कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. आज जुनाची 20 तारीख, साध्या काळाच्या 11व्या हप्त्याचो सोमवार. आज आम्ही भाग्यवंत अहंकार मरियेचे निष्कळंक काळजाचे स्मरण करता. मोगचनो, आज आम्ही भाग्यवंत अहंकार मरियेच्या निष्कळंक काळजाचे स्मरण करता आणि या स्मरणेक लत्ती जाल्ली वेगळींच वाचपां आसात आणि तांतलो वांजेल प्रतीक जावन सुकुल्लो भुरगो जेजू टेंपलांत मेळसो वांजेल जावन आसा. पूण आमी हांगसर नियाळाक आईच्या दिसाचो वांजेल काणला, आईच्या फेस्ताचो न्हय बदलाक आईच्या दिसाचो वांजेल, आणि तो जावन आसा मातेवाच्या वांजेलांतलो अध्याय 6:20-4 पर्यंत. समातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसा लागे म्हणालो, कोणाकच दोग दनियांची साखरी करूंक साध्य ना, कारण एकच तो एकल्याचो द्वेष करतलो आणि दुसऱ्याचो मोग करतलो, वा तो पहिल्याक लोभ दतलो आणि दुसऱ्याची बेपर्वा करतलो. तुमच्यान देवाची दुडवाची साखरी करूंक जायना. देखून हांव तुमकां सांगता, तुमच्या जीवाक कितें खावचें जेवचें आणि तुमचे कुडीक कितें न्हेसचें पांगरचें म्हणून लेखाहोर तो हुस्को तुमकां नाका. खाणाप्रास जीव वरती आणि न्हेसनाप्रास कूड वरती न्हय. पळया अंतराळाची सुकणी, ती वंपिनांत लुविनांत वा तुप्यांनी पूण जायनांत, तरी पूण तुमचो सर्गींचो बाप तांकां पोसता. तुमी तांचे प्रास कितल्याकी उत्तीम न्हय. तुमचे मदें कोण चिंता करन आपले आवक थोड्या वेळाक पुणी सोडोवंक सकत? आणि नेसना विशेन तुमी कित्याक कंद करची? शेतांतली ती काट फुलां कशी वाडटात तें पळया. ती गळनांत वा वळिनांत, तरी पूण हांव तुमकां सांगता, सल्माव राय लेगून आपल्या सगळ्या वैभवांतांतल्या एका फुला सारको नेसुल्लो ना. आज आसा आणि फाल्यां रणनींत लासतात त्या शेतांतले तण सयत जर देव हे परी नेसयता तर कितल्या वरत्या थरांत तुमकां तो नेसोवचो ना? पूण हे बावाडतेचे न्हू, देखून कितें खावचें आणि कितें पियोवचें आणि कितें न्हेसचें अशें म्हणून तुम्ही खंत करिनाकात. हे सगळें सोदचें अनभवाडत्यांनी. ह्या सर्वांची तुमकां गरज आसा म्हूण सर्गी आसलेलो तुमचो बाप जाणा. देखून सोदा तुमी पयलें देवाचें राज्य आणि ताची खुशी आणि ह्यो सर्व वस्तूय तो तुमकां दितलो. फाल्यांचें चिंतून कंद करिनाकात. फाल्यांची कंद फाल्यांक, आयची कंद आजीक पुरो. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. देवाच्या जाग्यार दुडू बसलो तर एक दीस एक राई आपणा विशांतच चिंतूंक पडलो. इतलें धन दिर्व्या हांवें आपणायलां, म्हज्या भुरग्यांक मात्र न्हय भुरग्यांच्या भुरग्यांक आनी तांच्या भुरग्यांच्या सबार तकल्या पर्यंत धन दिर्वी पुंजायिल्लें आसता, म्हाका कित्याक संतोष ना? राजोडकी हांव चलयतां, गांवांत शिस्त बरी आसा, सक्कड खड्डायेन सुंक दितात, सक्कड लोकांक हांवें मुठी भितर दवरलां. गांवां भितर कोणी उपराटचे जावं वा हेर देशांचे लडायक येवचें धैर्य घेवचें बरी ना, तरी आपणाक कित्याक अशें दिसपडटें असमाधान? तो नियाळ केल्या उपरांत एका निर्धाराक येता. रानांत प्रख्यात आणि देवोत एका मुनीक सोदून वेता. ताच्या आश्रमांत वचून त्या मुनी कडेन आपणाक ताचो शीस जावन स्विकार करी जाय म्हूण उपकार मागता.
मुनी ताका स्वीकार करन घेवन शिसानी संपूर्ण थरान गुरूक खाल जावन सोलोंक आसा हाका तूं कबूल घी म्हूण विचारता. वय त्या रायान जाप दिली. तवळ तो मुनी त्या रायाक अशें उपदेश दिता. येदोळ पर्यंत तुज्या प्रजेचो तुवें मोग केल्लो ना, तुज्या पयशांचो वा संपत्तेचो मात्र मोग केलोय. जे कितें तुवें लेखावर तें दास्तानकन दवरलाय, तुज्या संतते खातीर तें तुज्या गरजेवंत प्रजे खातीर करची. तवळ तुका तृप्ती मेळटली, तुज्या जिणेंत तूं संतोश सोडतलोय. अशें त्या रायान पयशांचो मोग सोडून प्रजेचो मोग केलो. शांती ताच्या जिणेंत ताका लाभली. क्रिस्ता थंय म्हज्या मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, पयशे वा दुडू म्हळ्यार कितें? तें फकत एक चलावणेचें एक हातेर मात्र, मिडियम ऑफ एक्सचेंज आमी म्हणटा. ह्या पयशांचेर आमकां इतली अभिलाशा कित्याक? ह्या दुडवा द्वारे आमी वस्तू मोलावंक आनी सेवा घेवंक शकता. सारक्या दृश्टेन पळयल्यार पयशे आमकां तृप्ती दिना. पयशांनी खाण पिवन पिवण घेवन आमी सेवताना आमकां धादुसकाय लागता. ह्या पयशांद्वारे कामांक मनशां लावन जाय जाल्ली साहेत आनी वस्तू हाडन घर बांदून तांतून रावल्ल्या वेळार आमकां संतोश लाभचो. पयशे कडसून समारंभ आचरण करतना सैर्या धैर्या इश्टा मंत्रांनी खावन जेवन तांतून भाग घेतना आमकां आनंद भोगचो. पयशे कडसून शिकाप जोडन प्रशस्ती जोडल्ल्या वेळार आमचे ज्ञानाचे मट्ट सडले म्हूण उल्लास भोगचो. ते पयशे खंयच्याय की खडसी नासता. पयशाचो अंगलाप केलो तर एका तराची खावजेणी केदळा एकांतयता. आनी कोण केदळा तें अपहरण करीत, केदळां म्हज्या हातांत धावन तें सुकोवन वसात म्हणली चिंतना दसूंक लागतात. पयशे खंडीत जावन आमकां अवश्य. पयशे आसल्यार मात्र आमी आमचो दिसपडतो गरजो सुदारसी येत. जाय जाल्ल्यो वस्तू मोलावयेत आनी सेवा घेवयेत. पयशे आमची जिणी सारूंक जाय जायस. पूण उपदेश ग्रंथांत अध्याय धा वाक्य हत्तोमतू आमी थंय आयकता, दुडू सर गरजांक पावता. पूण कित्याक तर आमकां वांजेलांत जेजू सांगता, तुमच्यान देवाची दुडवाची साकरी करूंक जायना. बायबलांत आमकां पयशे पाड म्हूण सांगूंक ना, पूण अशें सांगलां. तिमोतीक बरयल्या पयल्या पत्रांत अध्याय सो वाक्य धा थंय आमकां वाचूंक मेळटा, दुडवासो मोगस सर वायटाचे मूळ. आनी तशेंच उपदेशक ग्रंथांत अध्याय 5 वाक्य 9 थंय आमी आयकता, दुडवासो मोग करता तो मनीस कितलो दुडू मेळ्ळ्यारय तृप्त जायना, ग्रेस्ताची दादोसकाय ताका न्हिदोंक दिना. आयच्या वांजेलोसो सारको अर्थ समजूंक जाय तर वांजेलोसोस आमी एक दाखलो घेवचो बरो. पेद्रूक तशें जुदासाक जेजूनस आपलें खाशा इश्ट जावन धर्मदूत जावंक विंचलें. सकळ धर्मदूतांक दवरलेल्या बरी तांचेरी अखंड पातयेणी दवरली. तांचे दोगांय थंय सुरवेर जेजूचो खरो मोग आसलो जाय जाय. उपरांत बदलावण जाल्ली पळोवंक मेळटा. जुदासाचेर जेजूक इतली पातयेणी आसली की ताका जेजून दुडवासो वेव्हार सांबाळची जबाबदारी दिल्ली म्हूण बरयिल्लें वाचतां. दुडवाची चिरी ताचे कडेन आसली, ताका वेव्हाराची जाणवाय बरी आसली जाय जाय. आनी जेजू ताचे मुखांत दुर्बळ्यांक पयशांची कुमो करतलो जावं की पुरो. हे परमळीक तेल 300 देनाराक विकून मेळल्लो दुडू दुर्बळ्यांक कित्याक दिवंक नजो आसलो? दुडवाची चिरी जुदासा लागीं आसतली देखून परबेक आमकां कितें गरज आसा तें घे वा दुर्बळ्यांक कांय इल्लें दी म्हणून जेजून ताका सांगलें जाय जाय म्हूण थोड्यांनी चिंतलें. पूण दीस गेल्ले तशें जेजूचो मोग जुदासा कडेन उणो जावन पयशांचो मोग सोडलो जाय जाय. सांजू हांव आपल्या वांजेलांत सांगता,
तो सोर देखून ताणें अशें म्हळें, शिवाय ताका दुर्बल्यांचो हुस्को आसलो म्हणून न्हय, आपणा स्वाधीन आसलेल्या दुडवाचे चिरयेंत घाल्ले सोर्ण काडची ताका संवय आसली. ताणें रुपयाची 30 नाणी घेतली आनी सोम्याक विक्रीत केलें. दुडवाचो अंगलाप सोडून जेजूचो मोग ताचे थंय नपैस जाल्लो. जेजूक मरणाचें फर्माण जाल्ल्या वेळार ताच्या अंतस्करणाचे खांतवणी सुरू जाली. जेजूचो कुस्कूट मोग ताचे थंय आसलो तर पेद्रू बरी ताची परतवणी जाती, पूण जुदासान वचून गळपास घेतलो, ताचें जिवीत ताणें होगडायलें. पूण म्हज्या मोगाच्या भावनान बिणीन पेद्रू थंय जेजूचो अखंड मोग पळयता. जेजू उदकाचेर चलतना तोय जेजूची परवानगी घेवन चलता. तुमी हांव कोण म्हूण जेजून विचारतना तूं जिव्या देवाचो पूत म्हूण जवाब सर्वांचे नांवी तो दिता. जेजू कश्टा विशांत उलयतना देगेन आपोवन जेजूक तो बेस्टायता आनी जेजू तावन बेस्टावणी घेता. जेजूचो सांगात तो आशेता, सोम्या तुजे सांगाता बंदेंत वचूंक आनी मोरोंक सयत हांव तयार आसा म्हूण भासयता. जेजूचो इतलो मोग आसुल्लो पेद्रूय जेजूक नाकारता. जुदासान केल्लें तसलेंच पाताक, पूण तो गळगळ्या रडता. जुदासाक दिल्ले बरी पेद्रूकी परतवणेक अवकाश दिल्लो. पेद्रून मात्र तो गळसिलो, कित्याक जेजूचो खरो मोगस ताच्या जिणेचें पंचांग जावन आसलें. आमच्या जिणेक दुडू गरजेचो. देवाचे कुशे प्रकार म्हज्या कुटुंबाच्या आनी पेल्याच्या बऱ्यापणा खातीर तो सत्रायेन गळसिताना देवाचे राज मुंदरसितांव. हेब्रेयांक बरयल्या पत्रांत 17 आमकां मेळटा, दुडवाची आशा तुमच्या जिवनाक प्रेरण जायना जावं. देवाची दुडवाची साकरी करूंक जायना म्हळ्यार जेजूच्या उतराचेर समजून घेवंक आनी चड जेजूचो मोग आमच्या दिसपोडत्या जिवितांत अनुभव करूंक आमी पेसाडया. आमेन. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक: म्हजी दयाळाय ताका सदांच दाखयतलो. म्हजी दयाळाय ताका सदांच दाखयतलो. हांवें विंचून काडलेल्या सोवे हांवें करार केला. दाविदाक म्हज्या सेवाकाक हांवें सुपूत दिला. तुजी संतत सस्नाक स्थापीत करतलो. सदां सर्वदा बळटा तसलें सिंहासन तुका दितलो. म्हजी दयाळाय ताका सदांच दाखयतलो. सदां काळ म्हजें बोळेपण हांव दाखयतलो. म्हज्या सल्ल्यान तुका विश्वासी रावतलो. ताची संतत सदांकाळ हांव सांबाळतलो. ताचें सिंहासन मळब आससर उरतले. म्हजी दयाळाय ताका सदांच दाखयतलो. ताची संतत जर म्हज्या धर्मशास्त्राची बेपार वाकन म्हजे कायदे मस्तीत, म्हजी विधी नियमां सांडून म्हजे उपादेस मोडतीत, हांव तांच्या गुन्यांवाक तणको घेवन शिक्षा लायतलो. तांच्या पातकाक लागून तांकां जर्बान मारतलो. म्हजी दयाळाय ताका सदांच दाखयतलो. तरी पूण म्हजी विश्वासी मोग तांचे वयलो हांव फाटी काडचो ना. म्हज्या उतरांक केदींच सुखचो ना. म्हजी दयाळाय ताका सदांच दाखयतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. मोगचनो, आज सोनवार मोरयमायेक समर्पिल्लो दीस. भक्तीपणान कार्मेल सायबिणीचें नोवेन आमी मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवें. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माये आनी राणी म्हूण वाकणतांव. अपनाकस चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका, देवान ताच्या एकल्यास पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान पुरसार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतीन म्हूण मानून घेतली.
गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली। आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हळ्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेसू मुखार दवरतांव। आमच्या ते सावां पासूत मागया। प्रार्थुया, उगडास कर ये भोव दयाळी आंकवारी मोरये, तुज्या असराक दावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदीन्स कोणेंच आयकूंक ना। हे पात्येणेन धैर्यखण घेवन तुजे कडेन येता। ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडेन येता। पातकी आनी कंदिश्ट तुजे मुखार रावता। मनीस जाल्ल्या देवपुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजें मागणें आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी। आमेन। आमचो बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपोरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। आमेन। नमान मुरये कुरपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भगवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मुरये कुरपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भगवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मुरये कुरपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भगवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां। आमेन। कार्मेलाच्या सुंदर राणये, आमा पासोत विनाती कर। अर्गा मागणे, ये भाग्यवंती मोरये, कार्मेल राणये, आमची आवय तूं जावन आसता, तुवें आमचे खातीर मागोन धाडल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता। वडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टा आनवारांतले वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलाय देखून आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी धिनवासतांव। ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव। अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गींच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव। तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं। आमेन। देवासो आशीर्वाद मागून घेवया। सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं, तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं, तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट बरोवं, तुमच्या पाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं, तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं। जो बापा आनी पवित्रत्मे सोवें जियेता आनी रास करता सस्नाच्या सस्नाक। आमेन। बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवें। आमेन। तुमकां सुमेस्तां आईच्या फेस्ताचे, मोरयेच्या कथावीन काळजाचे फेस्त आमी संभ्रमतना ह्या फेस्ताचे सुभाशे तुमकां पटयतांव। तशेंच आयच्या दिसा कार्मेल प्रेरणांत नियाळ दिल्ल्या
मनदिग्बाव एंटनी जोसेफ डिसोजा हंका आमी देव बरे करूं म्हणतां। आयचे दिसा जल्म दिवस आचरण करचेंसो आमी प्रत्येक जाऊन उडास काडटां। तुमकां ह्या दिसाचे सुभाशय पाठयतां आनी देवाच्या आशीर्वादां तुमचेर आमी मागतां। प्रत्येक जाऊनू सिल्वियन नरोन्ना बेंगळूरू, जोशुआ रोड्रिगस हेगडेगट्टा सिरसी, रुयन माइकल कुरेया मैंगलोर टाउन, रोवीना डिमेल्लो शंकरपुर उडुपी टाउन, सिमोना डिसोजा लंडन टाउन। हैप्पी बर्थडे तुमका, देवाची आशीर्वादा सदांस तुमचेर आसूं। या दिसा लग्न दीस आचरण करचेंसो आमी उडास काडटां। प्रत्येक जाऊनू लेस्ली आनी रोशन सिक्वेरा सुरतकल मँगलोर। तुमकां शाबासकी, कंग्रेचुलेशन्स, तुमचें कुटुंब जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमचें मागणें। सांगतच देवादीन जाल्ल्या उबाल्ड लोबो कुप्पे पदावतावन, लुसी डिसोजा पांगळतावन हांकां सर्वेस्पूर देव सस्नीक विषय फावो करूं दी म्हणून आमी मागतां। तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागतां। पहले परत मेळया मोगसो।